एक फोटो घेऊया मॅडम राम रे ती आयज व्हिडिओ तो आयज व्हायरल जाला तो सो ती जी फायल आहा ती दीनदयाल हितून तो फायलीचो प्रोजेक्ट आहा 5 करोडाचो सो आमचे कडेन पयली NOC नासली सो आमी थंय स्टार्ट केला आमी NOC सो थंयसर आमकां NOC घेवंक भाटकारान हेल्प केली मागीर सरान आमकां सगळें सांगलें की करता जाल्यार सगळें मुनासून कर म्हणून ह्या हॉलाचेर सो हॉल हो मोडून अंडरग्रावंड पार्किंग जातली तितून 1+1 हेचे बाय काम जातलें आनी हेच्या पयली जी बॉडी आसली ती आयज कोण कोण उलयताले तेंच्यांनी तेंचे कडेन 5 वर्सां आसली तेंच्यांनी तेचेर लक्ष दिवंक ना तेंच्यांनी हे केलां की रिपेर एंड मेंटेन करून तेंच्यांनी ते अर्धे काम केल्या सो तुमी पळोवंक शकतात भितर टायल्स आहात ते टायल्स तेंच्यांनी थोडे घातल्या थोडे घालूंक ना तशेंच विंडो आहात तेंकां खबर आसतलें पण आमी हांगा सो आमची जी बॉडी आहा आमी हेचेर भरपूर एफर्ट घातला आनी सरान आमकां खूब सपोर्ट केला आनी हो प्रोजेक्ट आमी बेगींतल्या बेगीन करतले आतां तेजें टेंडरींग जाल्लेलें आहा आर्किटेक्ट कन्सल्ट आर्किटेक्ट सो ते फाल्यां मिटिंगेन आमचे सारकें फुडले प्रोसेस जातलो आनी फुडें ही बेगींतल्या बेगीन ही फायल जातली इतलें सांगता आतां म्हाका सांगले आयडिया सुद्दां दिवंक ना पण हांवें NOC घेतल्या हां कितें म्हणान रिपेर काय मोडटली फूल बिल्डींग फुल मोडा परमिशन दिलें तुमकां NOC दिली हय NOC दिलेली आहा देश प्रभून केन्ना देश प्रभू RD सध्या आम्ही आर्किटेक्चराक हे केला न्हू सो आमकां तो आर्किटेक्चर सगळे प्लॅन हे करतलो आनी प्लॅन केल्या उपरांत आमी फुडलो प्रोसिजर करतले अजून परमिशन दिवंक ना RD परमिशन ना मग केन्ना प्लॉट कितलो टोटल कितलो रे 119 ऑलमोस्ट 200 एप्रॉक्स ओके आणि कोण घेता आनी आमचे कोण गांवांतले थोडे उलोवंक सोदता हां उलय नाव सांग भाई हांव संकेत गडेकर परसकडे पंचायतीचो रहिवासी आयज सकाळी तुमी एक 12 सुमार एक व्हिडिओ व्हायरल जाता तुमी पयला आसतले सगळ्या लोकांनी की नयबाग गांवांत आमच्या पंचायत हॉल हो पेंडींग आहा आमचो भूत बंगला म्हणून तेंच्यांनी जाहीर केल्लो ऑलमोस्ट भूत बंगला हो जाहीर करता तेतून ते जे थंयसर मिडियाक बायट दी आसले तेन्ना थंयसर पंच मेंबर पयलींचे हे सगळे जाण थंयसर आसले तेंच्यांनी हांव एकूच तांकां विचारूंक सोदता जे पंच मेंबर थंय आसले ते गेली 5 वर्सां जो भूत बंगला हांगासर पेंडींग पडलेलो तेन्ना डेप्युटी CM जावन गेलो आमच्या पेडण्यान तेंच्या थ्रू तेंच्यांनी काम कित्याक करून घेवंक ना आनी कित्याक जावना आमच्या पंचायतीचे कामां ही पेंडींग कित्याक उरली ही आयज पेंडींग उरली कामां कित्याक तेज्या कडेन ती क्षमता नसली ती कामां करून घेवपाची आनी आयज आमचो सरपंच रुपेश हळदणकर हेंनी आमचे तेंच्यांनी पयलींच्या पंच मेंबरांनी हेंच्यांनी थंयसर RDN ती फायल घातलेली खंय ती फॉलोअप जावंक ना कित्याक जावंक ना फॉलोअप कित्याक जावंक ना आनी आयज ते क्वेश्चन करता तुमच्या आमदारा कडेन ती फायल हाडूंक जावंक ना कित्याक हे उरले सगळे आमच्या सरपंचान आपूण वचोन दीनदयाळ हेतून ती फायल घालून आयज तेणी आमचो भाटकार आहा तेज्या कडल्यान NOC घेतली न्यू फ्रेश NOC घेवन ती फायल फॉरवर्ड केली फुडें आनी आर्किटेक्चर अपॉयंट करून आयज फाल्यां मिटींग आहा पंचायत बॉडीची आनी जशें सरपंचान सांगलें की फाल्यां मिटींग आसा तेतून तेंच्यांनी आर्किटेक्चर अपॉयंट करून ते फुडें फॉलोअप घेतले हो 5 कोटीचो हो प्रोजेक्ट हे आतांची नवी हकाल लोकल वकाल ही आमी डायरेक्ट ओपनली सांगूंक शकता नवी हकाल ही खंय आसली ही 5 वर्सांक जी ही फायल जी पेंडींग आसली त्या वक्तार जर तुमी कोविडा पयलीं जेन्ना आसले तेन्ना तुमी हो इशू कितें रेज करूंक ना आनी होच इशू न्हू आयज इलेक्शना कडली ही आमदार सांगता तो नवीन अळमी येतात ही अळमी ही पयलीं आमचे आयज हांव निगळ ह्या गांवांत हांव रावता संकेत गडेकर निगळ गांवांत रावता हांव एअरपोर्टाच्या वयल्यान उदक येताले आमच्या घरांनी उदक भरताले तेन्ना ही अळमी खंय आसली तेन्ना आनी तेन्ना जेन्ना आमच्या गांवांतल्यान आमच्या घरांतल्यान उदक वयताले तेन्ना हेंच्यांनी ते व्हळ आसलो आमच्या गांवांत तेन्ना उदक आमच्या घरांत तेन्ना केन्ना तेंच्यांनी इशू करूंक ना रेज की आमच्या लोकांक जो आमच्या अमेरे गांवांत हो स्वयंभू दाडेश्वराचें देवूळ आहा निगळ गांवांत ही 5-6 घरां आहा तेंच्या घरांतल्यान आनी अमेरे गांवांतल्यान उदक वयताले तेन्ना हेंच्यांनी केव्हाच ही न्यू जी आतां अळमी येता पळय
तेन्ना लोकल व्हकाली जे हे येतात पळय आतां तेंच्यांनी केन्नाच आमकां सपोर्ट करूंक ना. आमच्या घरांतल्यान उदक गेलें आमकां केन्ना कॉम्पेन्सेशनय मेळूंक ना, कितेंच मेळोंक ना. ह्या आमदारान जेन्ना निवडून येयलो 8 कोटीचो प्रोजेक्ट पास करून हाडलो पयले फावट आमच्या घरां खातीर आनी आमच्या देवळां खातीर. आमच्या देवळांतल्यान जे उदक वयतालें तें स्टॉप जालें एअरपोर्टा वयल्यान जेन्ना हे हाडले तेन्ना. आनी आयज जेन्ना हे फायल पास जाल्लेली आहा ही 5 कोटीची पास जाल्लेली आहा म्हटल्यार आमच्या सरपंचान जितलो एफर्ट्स घेतला हेचेर आनी आमदारान जितली फायल फॉरवर्ड केल्या आनी आयज हे इलेक्शना कडेन लागीं येवन हे जे उलयतात हांगासर जे आमच्या आमदारान कितें हेचेर फॉलोअपूच घेवंक ना आनी कितेंच करूंक ना. तेंच्यांनी पयलीं इन्फॉर्मेशन काडपाची की कितें फॉलोअप घेतलें आनी कितें ना तें. आनी हांव एक सांगूंक सोदता आमचो कृष्णा पालयेकर हो बरो बोलपी बरो सांगपी. हेणी पयलीं आमच्या पंचायतीन येवन सांगपाचें आहलें की विचारपाचें आहलें की कितें तेजेर फॉलोअप जाला आनी कितें ना तें कळ्ळें न्हू. बेश्टेच येयले हांगासर कोणाक सपोर्ट केलो आनी कोणाच्या बद्दल उलयले म्हणून जायना. कित्याक आमकां आमदारान जितलो सपोर्ट केला तितलो आनीक कोणाकूच करूंक ना, केन्नाच करूंक ना. आमच्या वॉर्डान तर हांव सांगता तुका आमच्या वॉर्डान अमेरे देवस्थान हे उदकान भरताले ते आमकां 75 लॅक्साची फायल पास करून हाडपी आमचो आमदार डेप्युटी CM आसून तेज्या कडेन जावंक नासलें तें आमच्या आमदारान करून दाखयलां. हेच्या खातीर हांव ताका ताळये मारता. हांव ओपनली ताळये मारता ताका आमदाराक आमच्या पेडण्याच्या. आनी हे आमकां खबर आहा की ह्या 6 म्हयन्यान आतां आर्किटेक्चर अपॉयंट केला आनी हे आमच्या फाटल्यान दिसता हे खंडर जाला म्हणून सांगता. हे भूत बंगला म्हणटा पळय तें आमी करून दाखयतले सरपंचाच्या आनी आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वान. हे हांव उतर दिता आनी हांव मागीर 2 शब्द थांबयता. आनी हे जे कोण उलयतात हे बेश्टे येवन हांगासर तेंच्यांनी पयलीं इन्फॉर्मेशन काडपाची कितें जालां आनी कितें ना तें. आनी पयल्या 8 वर्सांक कितें जालां आनी ह्या 5 वर्सांक खंयसर फायल पावल्या ती पळोवपाची आनी मागीर तेजेर क्वेश्चन करपाचें. इतलेंच सांगता आनी धन्यवाद. हांव निशा हळदणकर खाजले अमेरे परसकडे हे पंचायतीचे मेंबर. आयज हांगासर ही प्रेस घेवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां खबर आसतलें सकाळीं हांगासर येवन 4-5 जाणांनी बायट दिला की हो हॉल जो आहा तेचेर कोणूच लक्ष घालना म्हणून. आमी चिंतलें की सगळें ब्रीफ करपाचें म्हणून. एक्चुली हो हॉल जालो आतां 8 वर्सां बंद आहा असोच. तेचेर आतां पयलींच्या मेंबरांचें म्हाका खबर ना पूण आमी जी ही बॉडी फॉर्म जाला 2022 तेन्नासून आमी ही फायली फाटल्यानूच आसात आनी आमी 2022 हे म्हटल्यार जी लिगल डॉक्युमेंट्स आहा ते आमी हे केले RDN. मागीर थंय आमकां कितें मेळोंक ना आनी हेचे आमकां डॉक्युमेंट्सूच खंयूच सापडना जालें म्हणून आमी 2023 आमकां देश प्रभू हेंच्यांनी हेची NOC दिली आनी आमी तेन्ना 2023 ही फायल आमी हे केलें रेजोल्युशन घेतलें आनी फुडें व्हेली. थंयसल्यान आयज मेरेन आमदारान आमकां खूब सपोर्ट दिला आनी आमदारा खातीर ही फायल आमची आमी आतां हे हेतून दीनदयाळाच्या फंडान ही आमी फायल केल्ली आहा आनी ते दिसूच तेजो टेंडर जाल्लो आहा आर्किटेक्चराचो. आनी फाल्यां आमची मिटींग आहा त्या मिटिंगेक आमी फुडलो प्रोसिजर करतली आनी ही फायल आमी जाता तितले फास्ट आर्किटेक्चर हे करून तो सगळे आमी आर्किटेक्चरा थ्रू आमकां जाय तशी तो म्हटल्यार आमचो प्लॅन आहा की हांगासर तुमी पयलीं आसतले हांगासर पार्किंग प्रॉब्लम जाता. सो आमी अशें चिंतलां की आमी तो जाता तितलो व्हडलो प्रोजेक्ट करतली म्हणून. तेचेर फुडलें कितें आहा तें सगळें आमचो सरपंच तुमकां सांगतलो. म्हाका इतलेंच सांगपाचें आहा की जेन्ना हे भायले कोण अशे लोक येता आनी एक पंचायत अशें म्हणटात की हे काम जायना ते तशें म्हणपाचें न्हू. पंचायतीन वयपाचें पयलीं तेचेर आपूण स्टडी करपाचें की खरीच ह्या मेंबरांनी जावं आमच्या आमदारान कितें केलें की ना तें आनी मागीरूच आपूण स्टेटमेंट दिवपाचो. हेच्या आतां फुडलें कितें तें आमचो सरपंच तुमकां ब्रीफ करतलो.